रोड वो सामको पाड अवस्थेन आहा. आयज ही अवस्था जावपाची कारणीभूत हांव टोटली ब्लेम करतलो की PWD डिपार्टमेंटाक. पूण तुमी आयज न्हिदोन आहा म्हण तुगेल्या लोकांची असली अवस्था जाता. आनी ह्या भागान कितलेशे सिनियर सिटीजन आहा. हे आमच्या राजकारण्याक खबर आहा की नांव धुल्लगाई ह्याक लागून म्हाका दिसता हे गांवच्या लोकांक फक्त हे धुल्ल खावंक सोदता. आयज आमी आहात ते आमचे लोलये पोळे पंचायतीन आनी ह्या पंचायतीन भागान आमच्या ह्या गांवाक म्हणटा आमचे धुल्लगाई. धुल्लगाई जालें कशें की गेल्ले 4-4.5 वर्स जालीं रोड वो सामको पाड अवस्थेन आहा. पाड अवस्थेन म्हणल्यार तुमी पळोवंक शकता की डांबोर घाल्लो ताजे सकयल्यान फातर येवन फातरांतल्यान सकयल्यान पळय फोंड पडून तातूंत आख्खें उदक भरून आहा. पूण हे 4-4.5 वर्स जाले गांवचे लोक प्रयत्न करीत आहा कितें तरी मुखार डेव्हलपमेंट जातलो, काम जातलें म्हणून, रोड जातलो. पूण आश्वासनां ही मेळत आहा की रोड जातलोच म्हणून, पूण अजून पर्यंत रोडाची कांयच खंय दखल घेतली वचना. आनीक थोडे लोक सांगता की हिंगा वर्क ऑर्डर जाल्ली आसा आनी काम स्टार्ट जातलें. पूण हांव सांगूंक सोदतां की त्या वर्क ऑर्डरीन सुद्दां खुबशे तुगेले घोटाळे आहा आनी येणाऱ्या काळाक हांव ते सगळे एक्सपोज करतलोय बीन. पूण तेजे पयलीं हांव मागतां की आमचे PWD डिपार्टमेंट तेमी पळोवंक जाय आसलें की एक बारीक समज फोंडकूल पडटा जाल्यार त्या टायमाचेर त्या हितून ऑथॉरिटीन एक करून थंय तुगेलो फोंडार पुरोवपाची तें तेंचें काम. पूण आयज ही अवस्था जावपाची कारणीभूत हांव टोटली ब्लेम करतलो की PWD डिपार्टमेंटाक. पूण तुमी आयज न्हिदोन आहा म्हण तुगेल्या लोकांची असली अवस्था जाता. आनी ह्या भागान कितलेशे सिनियर सिटीजन आहा. ह्या गांवान एक नेचर हार्मनी म्हणटा एक फेमस तुगेलो बरो एक हिंगा वेडिंग डेस्टिनेशन आहा. थंय पार्टीय जाता, थंय भुरग्याचे बर्थडेय जाता. पूण कोण लोक येता खंय कारवार सावन येता, खंय आनी खंयच्यान पणजे सावन येता, मडगांव सावन येता, कितें पळयता काय हे. असली घाण म्हाका दिसता आनी खंय तरी खंयच्याय काणकोणा भागान आसा. आनी आमचे मंत्री ते सांगता की आमच्या काणकोणा भितर 90% रोड जाला. पूण म्हाका दिसता होय बीन एक 10% येता. आनी 90%ाचो आंकडो जो आहा तो मात तेणी चेंज करपाक पडटलो. 90% रोड डॅमेज आहा काय कितें हें पयलीं विचारप पडटलें. कित्याक आयज आमकां आगोन्सान फोन येयल्ले. आमी येणाऱ्या काळाक तुगेले फाल्यां नाल्यार परवां भितर तुमकां आगोनचेंय बीन पिक्चर दाखयतलें की जे पंचायत तांकां सपोर्ट करता, जे रुलींग आमदारांक सपोर्ट करता, पूण तेंची कामां जायना, तेंची रोड जायना. पूण ह्या लोकां कडल्यान तुमी टॅक्स भरून घेयना काय कितें. हिंगाचे हावस टॅक्स, रोड टॅक्स सगळें घेता. पूण लोकांक रिटर्न कितें मेळटा तें हे तुगेले फोंडकुले, ही घाण हो रेबो ह्या हितूंतल्यान तुगेले डेली लोकांक व्हरोन तुगेली आपली गाडी मेळ करपा पडटा, आपली फाट मोडून घेवची पडटा. पूण हेच समज एक आमदार, एक मंत्री हांची समज घर हांगा आसलें जाल्यार हीच परिस्थिती आतां आसली. आमदाराच्या सोयऱ्यांक सुद्दां आयज काल तुगेलो आमदार बरें हें करता की तांकांय बरें प्रेफरन्स मेळपाक जाय, तांकांय जॉब मेळपाक जाय. हें आमी आज सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता तें पळयता. पूण लोकांक कितें मत मागपाक येता आसतना म्हणटा तुमगे सगळीं काम जातलीं. पूण आयज 4.5 वर्स जालीं कित्याक जायना. हो बारीकसो एक रोड, बारीकसो एक तुगेलो हांव म्हणटलो एक 700 ते 800 मॅक्झिमम आसतलो, त्या रोडाचें काम जायना. ह्या गांवाचें नांव धुल्लगाई. म्हाका दिसता की हे आमच्या राजकारण्याक खबर आहा की नांव धुल्लगाई ह्याक लागून म्हाका दिसता हे गांवच्या लोकांक फक्त हे धुल्ल खावंक सोदता. हांव मागतां की जशें तुमची एक घरा कडेन तुमचे हितून 4 लेन जाता रोड, तुमचे हितून बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता, सायडीच्यान बरी सायड शोल्डरींग जाता जाल्यार जे वोटर्स आहा तांकांय तुमची जबाबदारी आहा एज अ पॉलिटिशियन आपली घर सोडून पयलीं लोकांची चिंतपाक जाय. पूण आयज आपली सगळी जाता पूण लोकांक हांव म्हणटा तूं तुजी भरूच पूण लोकांचें कितें तरी मातशें तरी करून दी. आपले एरियेक 4 लेन रोड करून घेतले तेन्ना बोवाळ घालो की राष्ट्रपती येता, गव्हर्नर येता आनी ताका लागून 4 लेन रोडाची गरज आसा म्हूण. तशें हांगा बी फाल्यां एड केल्या कशी की कोण तरी व्हडलो मनीस येतलो आमकां रोड जाय म्हूण. म्हाका दिसता सगळे कडेन आमी म्हणपाक जाय की हांगाय राष्ट्रपतीक हाडपाची एक आमी सगळ्यांनी काणकोणकारांनी आमकां एक रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें की आमकांय बीन काणकोणा मतदारसंघाक सगळ्या कडेन एक कडेन तरी राष्ट्रपतीन विजीट दिली जाल्यार म्हाका दिसता हे रोड जातले. अदरवायज हे रोड अशेंच पाड पडटले. कित्याक हांव म्हणटा आयज थंय तेणी आपल्या गांवांक केला तो विदावट परमिशन अशें म्हण आमकां आयकूंक येयला. PWDची आमकां म्हायती मेळ्ळी की थंय तुगेलो परमिशन कांयच गेलें ना. पूण तेच समज खोतीगांव गांवांक वचा, त्या खोतीगांव पंचायतीडे वचा, थंय 2 गाडी सुटना. ह्यो आमची बारीक लायट मोटर व्हेकल 2 गाडी त्या वाटेर सुटना. पूण तुज्या घरा कडेन बरें हें जाता. हांव म्हणटा तातूंत कांय वायट ना. प्रत्येकाक आपलें घर आपलें भरचें दिसताच. पूण तूं राजकारणी, तुवें राजकारणां येता आसतना तुवें लोकांक प्रॉमिसीस दिला तो पयलीं फुलफील कर मागीर तुजी भर. शेळी काणकोण गोवा हांगा धुल्लगांव म्हणटात. हांगा मुखार एक नेचर हार्मनी पण एक बरें हॉल आसा आनी हॉलान
सायडीच्यान स्विमींग पूल आसात आनी तुगेले स्विमींग पूल आसा काय कितें तर आमगेले आसात अशें PWD म्हणपाचें आसा काय कितें म्हण आतां प्रश्न लोक करतात. हांगा जे रस्त्याचे डांबोर घाल्लो हो डांबोर सगळो गेला आनी आतां हांगा स्विमींग पूल जाला म्हळ्यार नॅचरल हार्मनी वा मुखार बी स्विमींग पूल आनी रोडार बी स्विमींग पूल म्हळ्यार हम किसी से कम नहीं अशें PWD म्हणपाक सोदता काय कितें म्हूण लोक विचारतात. रोड डिपार्टमेंटाचें जालां कितें तर पयलीं पुर्तुगेज कालीन जे रोड उरताले ते मातशे अशे अनबॅलन्स उरताले आनी तातूंतलें उदक वेवस्थीत गटारान वतालें म्हळ्यार रस्त्यार उदक नाशिल्लें. ताचे नंतर गोंयांत तशेंच डांबर घालताले जेन्ना ऑटोमिक्स आयले तेन्ना एक लेवल डांबरीकरण करपाक लागले आनी जेन्ना एक लेवल डांबरीकरण जाता तेन्ना रस्त्यार उदक उरता आनी रस्त्यार उदक उरलें की ऑटोमॅटीक फोंडकुलां पडटात. आनीक तुमकां आयज आमच्या कामाचें स्टँडर्ड खबर आसा की एक पाटी फोंडकूल पडलें की तें फोंडकूल पडत रावता आनी व्हडलो खड्डो जाता आनी तो तसोच उरता. आनी एक पाटी इलेक्शनाच्या टायमार हांगा गांवांत सगळ्याक भोंवन तांकां सांगतात की हो तुमकां आमी रोड करून दितले आमकां मत मारात आनी मॅक्झिमम मतां एक राजकारणी पडिल्ली एक बरे व्हडले पार्टीक पडली आनी एक पाटी मतदान जालें की आमची याद कोणाक घेना पब्लिकेची याद कोणाक घेना. आनीक तशेंच जालें हांगा जेन्ना तांकां सांगलें की सगळी वोटींग आमकां करात आमी रोड करून दितले वोटींग जालें निवड आयले काय नंतर हांगची खबर ना. आतां लोक बेजार आसात की स्विमींग पुलार हांगा न्हांवपाचें रस्त्यार काय नॅचरल हार्मनीक न्हांवपाचें म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक जातले बेगीन मागतात तुमी जशें वर्सान वर्स लोकांचे टॅक्सां घेतात GST घेता इन्कम टॅक्स घेता सगळी टॅक्स घेतात तशें लोकांक सुविधा बरी दियात म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार शेळी.